नमस्कार. आमी आसा कश्टी एरियांत आनी खंय तरी डोंगराळ भागाचेर व्हडलो धुंवर येता. हो धुंवर पळया अरावंड 3-4 किलोमीटर हो स्प्रेड जाले कडेन आसा. सगळे एरिया जे आसा काळी पडले कडेन आसा. सगळ्याक भरपूर पयस म्हळ्यार पावले कडेन आसा धुंवर. सो स्प्रेड जायत आसा. तो धुंवर कसो लागलो आनी कितें आनी कांय समजना. सद्या खंय तरी इंडिया पाकिस्तान वॉर चालू आसा आनी खंय तरी लोक जे आसा हांगासर भिले कडेन आसा. लोकां मदीं खंय तरी भंय पसरले. लोक सद्या भायर घरांतले भायर येवन पळयता की हो धुंवर कसो येयलो काय म्हणून. हे जे तुमी फाटल्यान डोंगर मेळटा हे सावड्डी परिसर मुखार जो आसा हे सावड्डी कुडचडे एरिया आसा त्या सायडीच्यान. आनी हो धुंवर येता हो अरावंड चौगले प्लांट जो आसलो BNF एरिया त्या सायडीच्यान थंयसरल्यान हो धुंवर येता. लागीं ना हो भरपूर पयस आसा. डोंगराळ भाग आसा सगळो. सद्या आमी आसा डोंगराचेर. डोंगरार रावन सद्या शुटींग सुद्दां हांव घेता हांगसर. सो हांगसर कुडचडे पोलीस ज्युरिडिक्शन कुडचडे लागता. हांगसर पोलीस सांगे मामदार सांगे डेप्टी कलेक्टर. सो हेणी हे सगळ्यांनी हांगसर येवन पळोवपाची गरज आसा की हे कसलो धुंवर येता तो. कोणाक आजून लोकांक सारको कांय खबर ना. आनी धुंवर जो आसा हो अत्यंत भयानक असो आसा. सो काळी कुट्ट सामको कितें तो कांय समजना. सो हांगसर कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा हेणी हांगसर त्वरीत लक्ष दिवपाची गरज आसा. फॉरेस्ट जे आसा त्या सायडीच्यान फॉरेस्ट एरिया बी आसा. सो कितें जालें तें कांय कळना. कसलो धुंवर तो. हो पावरफूल चड हें आसा. जशें की हांगसर कितें बॉम्ब बी पडल्या भशेन एटॅक जाल्या भशेन. आनी तुमी पळयता की सगळी हेच सगळे हांगसर काळी पडले कडेन आसा. वातावरण सगळें काळी जाले कडेन आसा. आमी कॅमेराचेर जाता तितले आमी हांगसर हें करून पळयता. पूण हो इतलो डेंजर आसा की कितें जालें तें कांय कळना. सो हांगसर पोलिसांनी इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसा. सांगे मामदार तुमी बी हांगसर खंय तरी येवन इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसा की कसलें हें तें. हें अरावंड 6-7 किलोमीटर हो पयस स्प्रेड जाले कडेन आसा सगळो धुंवर. सद्या आमी आसा कश्टी हांगसर आनी कश्टी हांगसरल्यान आमी जेन्ना स्प्रेड वयताले सायडीच्यान हो सगळी मळबां सगळो काळो सगळो ढग पसरल्या सारकें दिसलें. आनी तेन्ना आमी पळयलो की हें कितें तरी डोंगराळ भागां जेन्ना आमी येयले तेन्ना आमी पळयलें की हांगसर कितें जालें तें कांय कळना. पूण त्या सायडीच्यान कसो सो येता. आनी हो धुंवर सुद्दां आसा सामको फुल्ल काळोसो येता. कसलो पॉयजनस कसलो सो. आनी वाऱ्याचेर हो सगळ्याक स्प्रेड जायत आसा. आतां हो सामको त्या सायडीच्यान असो डोंगराळ भागां मुखार पावले कडेन आसा. लागीं ना हो सगळो काळे जे आसा. अशें दिसता की पावस भरलो म्हणून सगळो. तर पूण वारो जो आसा भरपूर वारो मारता आनी ताका लागून हें सगळें कांय कळना. सद्या ब्रेकींग जावन आसा की कश्टी ह्या वाठारांत हो कसलो तरी व्हडलो धुंवर येता. जे कोण पळयल्या ते म्हणटा हांगसर अरावंड 1 वर जालें हो धुंवर जो आसा हो चालू आसा.
हे सगळ्यांनी मुद्दम शेअर करपा सारकी गजाल। तशेंच कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा हेणी हांगसर लक्ष दिवपाची गरज आसा की कितें जालें हांगसर, एग्जॅक्ट कितें जालें। हो डोंगराळ भाग आसा आनी ते डोंगराळ भागाक एग्जॅक्ट कितें जालां आतां हांगसर, कितें एटॅक जाला काय कितें जालां हें सद्या लोकां मदीं सद्या भंय पडले कडेन आसा। लोक सद्या घरां भायर येवन पळयता। लोकांक पयलीं दिसलें की हे ढग म्हणून, पावसाचे ढग तयार जाता म्हणून धरले लोकांनी। कित्याक मळबाक जेन्ना पळयता तेन्ना दिसता की हे पावसाचे ढग शे दिसता, लोकांक हे ढग म्हणून। पूण एक वर जाली हे ढग जे आसा वचनाच म्हणटा लोकांनी भायरून पळयलें जाल्यार सगळी एरिया जी आसा काळी जाले कडेन आसा। आनी आतां हांव सद्या डोंगराळ भागां येयले कडेन आसा, डोंगराची येयले कडेन आसा। डोंगराची येवन हांवें सद्या हांगसरल्यान हो व्ह्यूज आसा क्लियर कळटा, पूण कितें म्हणून एग्जॅक्ट काय ना कितें म्हणून जालें तें। सो कन्सर्न ऑथॉरिटीन हांगसर लक्ष दिवपाची गरज आसा की कितें जालें तें। हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तुमी जाता तितले व्हिडिओ शेअर करचो। जावन आसा कश्टी ही ती आसा ती कश्टी एरिया म्हळ्यार BNF प्लांट, चौगुले प्लांट जी आसली ती एरिया ही। आनी तें धोर जसो तेच्या फाटल्यान तुमी पळयतले ती जावन आसा मुखार हें। मागीर तसोच मुखार जर गेले तें मिराबाग, फंटेमळ, कुडचडे ही एरिया सगळी। आनी हे एरियांक कितें तरी मोठी कितें घडले कडेन आसा। सो लोकां मदीं हो भंय पडले कडेन आसा की कितें काय म्हणून एग्जॅक्ट कितें म्हणून जालें काय सगळें धुंवर आसा सगळ्या स्प्रेड जाले कडेन आसा। असो दिसता की सामकी एटॅक जाला, कितें तरी वॉर जाला काय कितें जालें म्हणून कांय समजना। सो एज अ पब्लीक सेफ्टी आनी इन द पब्लीक इंट्रस्ट कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा हेणी हांगसर खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा। पोलीस यंत्रणा जी आसा तेणी हांगसर हें चवकशी करपाची गरज आसा कितें जालें तें। कित्याक सद्या खंय तरी इंडिया पाकिस्तान युद्ध चालू आसा आनी ताका लागून खंय तरी लोकां मदीं भंय पडले कडेन आसा की हें कितें जालें काय म्हणून। हें पळयात हो एरिया लागीं ना ही भरपूर पयस। आतां आमी सुद्दां हें कॅप्चर जे करता हें मातसा अरावंड 6 किलोमिटर 4-5 किलोमिटर तरी पयस आसतलें दिसता। डोंगरार आमकां लागींशें दिसता पूण भरपूर पयस आसा खंयचे कडेन। आनी कितें म्हणून एग्जॅक्ट जालां कितें हें म्हणून कांय समजना।